विसवा उपरांत येवकार जनमत कौल चळवळींतले म्हत्वाचे स्वातंत्र्य सैनीक शबू देसाय हांकां शेनवारा आर्गां ओंपलीं. ह्या निमतान रॅली काडल्यो. ह्या वेळार काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष शांताराम नायक, आमदार क्लाफासियो डायस आनी हेर मानेस हजर आशिल्ले. आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. सो म्हाका भाव भयणांनो, जेन्ना असल्या मनीस आमच्या गांवांत ह्या कुंकळेच्या गांवांत आयले आनी असली आमकां एक उर्बा दिली ओपिनियन पोल हो तेन्ना जालो. पण आज लोक स्टॅच्यू घालून झगडटात. हे तुमचे आनी आमच्या मोगाक न्हू, हे पॉलिटिक्स, हे आज पॉलिटिक्स करून गेलां. खोरें घातलो जाल्यार बाब शाबू देसायाचो पयलो खोरें कुंकळकारांक आमकां शाबासकी. जेन्ना आज गव्हर्मेंट तो येता तो आपूण घालता म्हणटा, तो हाल असेंब्ली आनी कोण येतलो आनी घालता म्हणटा, पूण लास्टाक कांय जावपा ना. हें म्हाका जाल्यार दिसता. जेन्ना हांव एक कुंकळेचो आमदार हे तरेन सांगूंक सोदतां, जेन्ना असेंब्लीक तुटलो स्टॅच्यू घालपाचो आशिल्लो तेन्ना जायतीं वर्सां पयलीं घालपाचो. आतां कोण येताय हे आपूण हें करता म्हणटाय तें करता म्हणटाय, तेजेर म्हाका जाल्यार कांय तेजी आयडिया मेळना. ते कितें पॉलिटिक्स हें कितें कोताय तें सगळें मिसगायड करपाक कोताय. कारण शाबू देसायची ज्योत पळय आहा, ती ज्योत जेन्ना गांवां फिरली तर तूं हिंदूंची मत बदलली. हे कोणूच नाकारू शकना. जसो वांटो इतरांचो आसा सगळ्यांत चड वांटो. कारण बाकीचे ठरावीक आशिल्ले युनियन वटेन अमके, मर्जरा वटेन अमके, हाजे युनियन वटेन अमके, पूण मार्जीन जायना आशिल्ली. ही मार्जीन जाली शाबू देसाया खातीर. आनी म्हणून हांव सगळ्यांचे म्हजे धरून सगळे कुंकळकारांचे अभिनंदन करता. हो पयलो पुत्र ओपिनियन पोलाक मान दिवपी शाबू देसायचो आमी केलो. शाळेंत भुरग्यांक शिकयतले अशें सरकारान सांगलां. तुमी धडो घालातच एक बरो पुस्तकांत आसून. पूण ताजे बरोबरच आमी जी सदांच मागणी करता ते आसा की कुंकळकारांचे बंड पळय आसा ताजोय बी इतिहास पुस्तकांत वचपाक जाय. ज्या दिसा ओपिनियन पोलचो इतिहास वतलो त्याच वेळार हो इतिहास वचपाक जाय. आनी स्वातंत्र्याचो लढयाचो इतिहास आमी वगडायतले आनी चर्चेताय आनी फक्त ओपिनियन पोलार याद करतली अशें जावपाक शकना. सगळ्यांत पयलीं स्वातंत्र्याचो लढ जालो तो देशांत. आनी अशें म्हणटात की राणी झांसीच्या पयलीं तिची बंड नंतरचें